काजू घेता म्हणटका ही गाडी माझी सुरुंबले म्हणटा थंय येयल्ली। थंय सरासरी 18 पोती काजू आसल्यो। ह्यो काजू घेवन तूं शॉपार येवपाचो। शॉपार येवन ह्यो काजू घालून शॉपा वयले काजू घेवन तो त्या कडेन वचपाचो। 2:15 म्हाका फोन येयलो पात्रांवच्यान, थंयतल्यान फोन येयलो की गाडयेक एक्सिडेंट जाला। तेन्ना हांव तसो धांवत हांगा येयलो जाल्यार एक्सिडेंट जाला पयलीं सगळ्यान पयलीं ताका पळयल्यार तो गेल्ल्यान गेला तो गेला तो। त्या वेळाचेर अशें पळयतकच बाकीचे सगळे लोक सगळे जमले त्या कोणान पळयल्या कोतान हांगा गाडी पळयली त्या कोतान आनी ते हें पळयल्या त्या कोतान जाल्यार हो ड्रायव्हर जो आसा तो सामको एक मालकुल्या ड्रायव्हर आसलो। खंयचो तो बिहारी ड्रायव्हर म्हणटा तो। तेणी ह्या बिहारी ड्रायव्हर हे खंयच्या गांवांत जाल्यार ताका मारून इतल्यान काबार केलो ताची बॉडी जाता। पूण तशें तें करूंक ना। ह्या लोकांनी तशें सहकार्य एकदम तें बरें दिलें आनी त्या बरोबर बाकीच्या सगळ्यांनी सहकार्य करून एकामेकाक फोन करून सगळ्यांक आपयले। आनी त्याच बरोबर ह्यो काजू आतां कितें आसा, काजू व्हरपाच्या मनशाच्या त्या ड्रायव्हर आनंद च्यारी म्हणटा न्हू, ताजो कांयच दोश ना। तेजी गाडी पळय ती हांगासर आसतना ताका धपको दिलो आनी ताका काबार केलो। असले हे बिहारी ड्रायव्हर। आतां ताका फावर बरो मोठो लागतलो त्या वेळाचेर सत्तरी राणे म्हणटले, कोण राण्याचे मनीस म्हणटले त्या वेळाचेर राणे कितें तरी सरकारान एक्शन घेवची। 12:30 सुमार एक्सिडेंट जालो। तेन्ना एक्सिडेंट जालो तेन्ना आमी 5-10 मिनटांनी पावले हांगा हॉस्पिटलाचेर। तेन्ना तो रिक्षावालो काजी घेवन येतालो। तेन्ना हो जो येतालो तो रॉंग सायडीन येतालो बॉलेरोवालो। तेणी हाडली ती तेजेर मारली ती ताका भायर उडयलो। जाग्यार ऑन द स्पॉट गेलो। आता गेलो त्याचे नाव बी कितें? तेजें नाव मावळींचो तो आनंद च्यारी म्हणून। आयज आमी हांगा हा गवाणे आनी असोडे रोडच्या मदीं आसात आनी हांगासर एक एक्सिडेंट जाल्लो आहा। एक रिक्षा आनी एक बॉलेरो गाडी। जी रिक्षा आसली ती काजू घेवन हांगाच्यान असोड्याच्यान म्हाका दिसता गवाण्याच्या रोडाक येताली आनी ती दुसरी ही आसली ती येतली। ही जी बॉलेरो आसली ती गवाण्या सायडीक हेतून अंचोले सायडीक वयताली। तर मदींच तांकां एक्सिडेंट जाल्लो आसात आनी ह्या एक्सिडेंटान जो एक आनंद च्यारी म्हणून आहा जो रिक्षा चलयतालो तो ऑन द स्पॉट थंय गेल्लो आसात। आतां पळोवंक गेल्यार हांगासर ज्यो काजीच्यो पिशव्यो आसात त्या सायडीक पळोवंक शकतात तुमी की हांगा पडलेल्यो आसात। आनी जे हांगासर सुमार 2:30 सुमार एक्सिडेंट जाल्लो आसात। जे राज्यान आतां पळोवंक गेल्यार जर एक्सिडेंटाचो जी ही चालू आहा ती कशीच बंद जायना आहात आनी जो ह्या एक्सिडेंटान आनी 2-3 जाण जखमी जाल्ले आहात।